हो जो हायवेचेर एक्सिडेंट जाला ती गाडी पळय हांगच्यान भायर गेली, ताणें सांगलां की आपल्या न्हिदायली म्हणून, आनी ही गाडी कितली सकयल्यान गेल्या तुमी पळोवपाक शकता। एक व्हील वर एक सायडीच्यान अशी गाडी डायरेक्ट गेल्या जवळ जवळ 25 मिटर तुम्ही पळोवपाक शकता कशी गाडी गेली उरता ती। रस्तो पळयल्यार कळटलें तुमकां इतली स्पिडीनी गाडीच गेल्या रस्त्या सायडीच्यान। ती सारकी अशी सायडीच्यान गाडी गेल्या, जवळ जवळ 25 मिटर सुमार आसतले। इतल्या सकयल्यान येवन ताणें लायटीच्या खांब्याक मारले धपको, आनी ह्या धपक्यान खांब्याचे 2 कडेन कुडकी जाल्यात। 2 कुडकी जावन हो खांबो हायवेचे सायडीक पडून आसा। मनुश्यानी काय ना, पूण न्हीद आयिल्ल्यान खंय हो एक्सिडेंट जाला अशें तांणी जानकारी दिल्या। काणकोण तालुक्याच्या गालजीबाग म्हणटा ती हो हायवे नंबर 66 काणकोण टू माशे, आनी हो 4 लेन रोड बरो आसा, पूण ड्रायव्हिंग करतल्यार कितें म्हणप पूण एक मोठो प्रश्न येता। हांगा वारंवार एक्सिडेंट जायत आसतात आनी सिलसिला चालू आसा। आयज सकाळ फुडें दिल्लीच्यान एक गाडी कर्नाटकाक वचपावताली आनी तांच्या गाडये वयल्यान कंट्रोल केल्यान गाडी तांची सायड गेली, ह्या लायटीच्या खांब्याक मारली आनी गाडी वयल्यान सकयल गेल्ली आसा। गाडयेक व्हडलेशें लुकसाण ना आनी भितर 2 जाण आशिल्ले, तांकांय बी कांय दुखापत जाली ना, बरे आसात। पूण जाता कितें, नाचता येना अंगण वांकडी अशी परिस्थिती जाल्या। खरें म्हणटल्यार सगळ्यांच्या बेस्ट काणकोणाचो रोड तो चावडी टू माशे रोड आसा, तरी आसतना हांगा 6 म्हयन्यांनी एक्सिडेंट जायत वतात। कोण म्हणटात मदीं गोरवां आयली, कोण म्हणटा मदीं आनी कोण आयलो, पूण 4 लेन रोडाचेर सुद्दां अशें अपघात जायत जाल्यार हाज्या बरे रोड खंय करतले म्हूण लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर आतां जेन्ना कंप्लेंट जाली तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लोक हांगा आयिल्ले आसतात, काणकोण पुलीस हांगा आयिल्ले आसतात, पंचनामो करतात आनीक मुखाल्ली चौकशी काणकोणचे PI श्री हरी रावत देसाय हे मुखाल्ली चौकशी करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।